सोनाली फोगट प्रकरणा उपरांत उत्तर गोंय दर्यादेगेर परत एक फावट ड्रग्स ओव्हरडोसाच्या प्रकरणान खवदळ घातला. नोव्हेंबराचे 20वेर दिल्लीचे 32 वर्सां पिरायेचे एके बायलेन वागातोरच्या एका क्लबात पार्टी करतना ड्रग्साचो हाय डोस घेतलो. भलायकी इबाडिल्ल्यान तिका खाजगी हॉस्पिटलांत व्हरोन घालची पडल्या. भलायकी गंभीर आसा. ह्या प्रकरणात काल राती कळंगूट पुलिसांनी ते बायले सयत आनीक दोगांचेर गुन्यांव नोंद केला. कळंगूट पुलीस निरीक्षक दत्तगुरू सावंतान दिल्ले म्हायती प्रमाण, उत्तर प्रदेशांत रावपी डॉक्टर अभिषेक सिंह आनी दिल्लीची पिडेस्त बायल सारा खान ही वागातोर एका क्लबांत पार्टी करपाक आयिल्ली. थंयसर तांकां एका अनवळखी मनशान घुंवळी वखदाची दोन पिल्लां दिलीं. दोगांयनी ती खाली. सकाळीं ती दोगांय जेन्ना कळंगुटे आपल्या हॉटेलांत आयलीं तेन्ना साराची भलायकी इबाडली. सांजवेळा तिका मणिपाल हॉस्पिटलांत एडमीट केली. पुलिसांनी हे बायलेचेर, डॉक्टर अभिषेक आनी ड्रग्स दिवपी अनवळखी मनशाचेर गुन्यांव नोंद केला. 20 तारखेक आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयल्लें की एक from Manipal Hospital, Dona Paula, regarding one lady admitted in critical situation and she is admitted in ICU. तर हांव म्हाजे स्टाफ ते तिजें स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक गेल्ले तेन्ना डॉक्टरान ओपायन केलें की she is not fit to give statement. So we even try to तेंचें स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक पळयलें मजिस्ट्रेटा कडल्यान, like in the form of dying declaration, but still today she is not fit to give her statement. आमची इन्क्वायरी केली आनी स्टेटमेंट रिकॉर्डेड. अशें कळ्ळें की ती 19 तारखेक कलंगूट एका हॉटेलान येवन रावली अलॉंग विथ हर फ्रेंड आनी मागीर ती अंजुना एका क्लबान गेल्ली थंय पार्टी खातीर. आनी मागीर सकाळीं जेन्ना ती येयली तेन्ना तिका बरें दिसना जालें आनी सांजची तेजी हेल्थ क्रिटिकल जालें. तेन्ना तिका पयलीं पीएचसीन येयल्ली आनी मागीर तिका मणिपालान एडमीट केला. बेज ऑन the inquiry आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला for supply of drugs by unidentified person, drug peddler, to one male accused person who was accompanying her. आणि तिजेरूय आमी ऑफेन्स केला for consumption as well as supply म्हणून आमी ड्रग पेडलराचेर केला. आणि आमी आनी एक सेक्शन लायला आयपीसीचे, 336, endangering human life, म्हणजे तिका टायमली मेडिकल ट्रिटमेंट मेळना अशें आमकां इन्क्वायरीन दिसता. सो ही सेक्शना लावन आमचें फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. ड्रग पेडलर म्हणटा तो तांकां खंय क्लबाच्या भायरूच मेळ्ळो. So we are trying to find him out आनी सोदतले आमी ताका. गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान समीप नार्वेकार.